मतदार संघातल्या बिलेश पंचायत बिलिंग प्रियो कुकडे ह्या भागातल्या आज आम्ही प्रियोच्या दूध सोसायटीकडे झाडं वाटपाचो म्हणल्यावरच जे प्लांट्स जे असतात त्या वाटपाचे आज कार्यक्रम असतात आणि अशा समयाचेर आमच्या बरोबर उपस्थित असतात या भागातले पंच सदस्य लक्ष्मणबाब खेडेकर मंगेशबाब गावडे मैं हर्षा गावडे त्याचबरोबर आमच्या एस टी कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन श्री दुर्गादासबाब गावडे बाकीचे सगळे ह्या भागातले शेतकार भाव म्हणजे सगळे मित्र मंडळी तुमकां सगळ्यांक माझो मायमोगाचो नमस्कार. आज प्रत्येक वर्षा सरकार विविध तरेचे उपक्रम हातान घेतात आणि तातूंतलोच एक शेतकी खात्याचो प्रत्येकाच्या दारान एक एक झाड लावचे जेणे करून ही आमकां जी हव जी मेळटा शुद्ध जी हव जी मेळटा ती खूब महत्वाची आसा जेणे करून आमकां सावळी मेळटा आणि ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो आमचे शेतकरी खात्याच्यो वेगळ्यो योजना आसात आणि जेजे कडेन आमचे कृषी कार्ड जे आसात ताका आमकां फेन्सिंग घालपा खातीर किंवा आमकां बांय मारपा खातीर किंवा जेंची ग्रुप फार्मींग जे आसात ते ग्रुप फार्मींग खातीर लागवड करपा खातीर अश्यो विविध स्किमी विविध योजना आज आमच्या सरकाराच्या शेतकी खात्या अंतर्गत आसात आणि म्हणूनच आपलो परत इंडिविज्युअल फार्मींग आसात त्या फार्मिंगा भितर कोणाक बियाणे घेवपाक जाय किंवा बियाणे दिवपाक जाय अशे तरेच्यो वेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात त्यो स्किमीचो प्रत्येकान फायदो घेवचो अशें म्हजे ह्या सगळ्या भावांक आव्हान आसा. जो पर्यंत आमी आत्मनिर्भर म्हणल्यारूच हो एक शब्द आज सबंद भारतान भितर गाजता आत्मनिर्भर म्हणल्यार आपण स्वतःच्या पायाचेर उभे रावप आणि आत्मनिर्भर कोण जावपाक शकता तर तो शेतकार जावपाक शकता जेजे कडेन जमीन आसा किंवा तो कसयता आणि कसत आयिल्लो आसा ह्या सगळ्यांचेर तो आत्मनिर्भर जावपाक शकता. आणि खरं म्हणल्यार आत्मनिर्भर हो शब्द जर कोणाक जर सारखो जर जुळटा जाल्यार फक्त शेतकऱ्यांक आणि शेतकऱ्यांकूच कारण त्या लोकांनी आज हे सबंद आपलो कष्ट घाम घळून आज सबंद शेती करतात ही सुपीक जमीन मुखार व्हरतात तिची राखण करतात आणि म्हणूनच आमचे एक सरकाराचे थोडेशे काम जावन असतात की एक तातूंत भितर अवेअरनेस घडून हाडपा खातीर त्या निमित्तान सरकाराच्या शेतकी खात्यान किंवा विविध उपक्रम जे असतात ते विविध उपक्रमाचेर एक नजर घालपा खातीर जेणे करून तुम्ही ज्यो काही गोष्टी ज्यो असतात त्यो सगळ्यांपर्यंत पावयच्यो आणि जेणे करून तुमकांय थोडोसो आधार तुमकां थोडोसो एक सपोर्ट जो वेगळ्यावेगळ्या माध्यमांतल्यान सरकार दितात 90% सपोर्ट प्राईज मेळटा बाकी सगळ्यो खुबश्यो काही गोष्टी आहात विविध एनिमल हजबंड्रीची आमची हे आसात स्किमी आहात त्योय तुम्ही थोडे घेऊचे कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज COVID-19 माध्यमांतल्यान आज एक वेगळो एक संस्कृती म्हणू नका की एक वेगळो एक प्रश्नचिन्ह किंवा आमकां एक विचार करपा खातीर आज भाग पडिल्ले आसा आणि म्हाका दिसता आज नोकऱ्यांचो सुद्धा जो प्रमाण जो आसा तो घटलेलो आसा आणि म्हणूनच आपण स्वतः सध्या तरी एक वर्स ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करून आपली जमीन जी पाडंग जी जमीन आसा आमचे कडेन जो टायम जो आसा ती आमी कसो हे खूब महत्वाचे आसा आणि म्हाका दिसता हे जर आमी जमनीचेर जर आमी कसयले आणि एक बार झाडां जर रोयली तातूंतल्यान तर आमकांच फायदो आसा ती औषधी झाडां आसपाक शकतात ती फ्रूट बेरींग ट्रीज आसपाक शकता जेचो पासून आमकां विविध औषधां मेळपाक शकता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमच्या झाडां पासूनच आमकां मेळपाक शकता आणि म्हणूनच झाडां रोवप हे अत्यंत महत्वाचे आसा आणि प्रत्येक जुनाक म्हणजे पावसाळ्याच्या सुरवातीक आम्ही हो उपक्रम करतात आणि अशा या उपक्रमाक हांगासर सगळे प्रियोचे सगळे ग्रामस्थ हांगा उपस्थित असल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता आणि तुमचे धन्यवाद दिवतो. नमस्कार. आजच्या ह्या आशा कार्यक्रमात निसर्गात घेऊन असा म्हणजे बरोबर उपस्थित असतात माझे मित्र ह्या भागाचे सरपंच श्री सत्यानुभाव शेतकर एस टी कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष माझे मित्र दुर्गादासबाब गावडे मॅडम गोपाबाई नाईक डेप्युटी सरपंच माझे मित्र अजितबाब नाईक त्याचप्रमाणे गोपाल नाईक महेश शेतकर तुम्ही सगळे हांगसर शेतकार भाव म्हणजे सगळे सहकारी म्हणजे माता भगिनी आणि खास करून आज कौतुक करूशे दिसता या भुरग्यांना वयाच्या लहान वर्षांपासून सुद्धा एक सामाजिक काम कसे करप हे ताणें उज्ज्वल दाखोवन दवरलेलं आसा कारण ही जेन्ना आमी जेन्ना स्वता खातीर कितें करतात ते निवळसाण म्हणू नका आनी खास करून हो व्हाळ हो एक नॅचरल स्त्रोत्र जावन आसा नॅचरल रिसोर्स जावन आसा आनी हो रिसोर्स जर आमी बरे पैकी जर
प्रत्येका कडेन पावयतले जाल्यार तेतून घाण ही आसपाक जायना आनी खास करून जे प्लास्टीक जे बॉटल जे घालतात त्यो आसपाक जायना म्हणून तेणीन जे केल्ले वावराक खरेंच ती कौतुकास्पद आसा. खरें म्हळ्यार आमी राजकारणी म्हणूया किंवा हांगसर शाबासकीची दोन थाप मारली म्हणजे गुलाबाचे फूल दिले हेजो अर्थ कितले दिसा पुरते ह्या मनशांक आमी याद दवरपाक मुखार वचपाची गरज आसा. कारण तेंचे विचार ह्या बारीकशा वयाचेरूच जर ल्हान वयाच्या पिरायेचेर तर तेंका इतले बरे जर विचार जर आसा जाल्यार मुखार ती कितें करपाक शकतली हें एक आमी अदमास काडपाक शकतात. आनी म्हणूनच तेंच्या मुखा वयल्या पावलां हांव सुयश चिंतितां आनी तेंकां बरें देवान बरी तुजी बुद्धी आनी अशेच तरेचे तेंचे विचार चार चौगांनी आत्मसात करून घेवचे तेवूय आमी त्या क्षणी हांव मागतां. आज पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांणी आत्मनिर्भर भारत हें स्लोगन दिल्लें आसा. खरें म्हळ्यार आत्मनिर्भर भारत हो कोणाचेर जर अवलंबून जर आसा जाल्यार त्या शेतकाराचेरूच अवलंबून आसा. जेदे वेळाचेर शेतकार आपले स्वताच्या पांयाचेर उबो रावतलो तेज्या वाट्याक आसणारी ती जमीन जी आसा ती जमीन सुपीक करतले आनी तातूंतल्यान नवी फुलां नवी फळां आनी नवे पीक आमी हाडटले हातूनच म्हाका दिसता आत्मनिर्भराचो अर्थ आज घडिल्लो आसा. आनी म्हणूनच ह्या गोश्टीचेर हांव म्हणन की घरान एक झाड लायलें त्या झाडा पासून लायलें म्हणून जावपाना ताका उदक लागता ताका खत पाणी लागता आनी चार चौगांचे विचार ही लागतात. कारण एक झाड जर आनी खास करून हो माड जो आसा तो व्हरोन जर आमी जर भितोडेकूच जर रोयलो तो व्हड जालो म्हणटर तो एकाचो दुसऱ्याक त्रास जावपाक शकता त्योय काही गोश्टी आमी विचारांत घेवपाची गरज आसा. एका म्हणटात आमी माणुसकी आनी माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान आपल्या खातीर दुसऱ्याक केन्नाच त्रास जावपाक जायना ही जबाबदारी आमी स्वता घेवप हें खूब महत्वाचें आसा. हे विचार हो जो माणुसकी जी आसा ते खंयच्यान आमकां भितर आंगान येता. जर कोणी एक बरें कार्य केलें ताजे सारकेंच कार्य आपूण करतले किंवां म्हजे पासून दुसऱ्याक त्रास जावपाक जायना हे बरे ट्रान्सपरंट विचार आमी जेन्ना ह्या समाजा भितर पसरतले तेन्नाच काही गोश्टी आमी आपल्याक स्वताची एक ओळख निर्माण करूंक शकता. कारण त्या बायन आज एक ओळख निर्माण करून दवरलेली आसा आनी तातूंतल्यान खुबशे आशिर्वादूय मेळटा आनी तुका नवे नवे विचार येयले नंतर नवे नवे तुज्या आयुश्यान एक वेगळी झळाळी येता एक भराव येता आनी शाबासकीची किंवां मायेची एक थाप तुजें उबें आयुश्य बदलून उडयता अशी ज्वलंत उदाहरण ह्या आमच्या भारतान ह्या आमच्या गोंयान सुद्दां खूब आसा. आनी म्हणूनच हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की सौंदर्य जे आमी निसर्गाची आमी पुजा करतात पयलो आमी देवळांनी बीन खंय वचना देवळां आसल्यांनी बीन आतां घालतात जेदे वेळाचेर आमी खंय तरी एका निसर्गाक आमी मानताले निसर्गाक आमी उलो मारून बाकीचे सगळे आमी रोड बीड घालताले आनी म्हणून निसर्ग जर बरो जर आसलो जाल्यार ह्यो सगळें आमकां उदक लागता जी थंड हवा जी मेळटा किंवां जो श्वास जो आमकां घेवपाक जाय ताजे खातीर शुद्ध हवा जी लागता ही सगळी ह्या झाडां झुडपा पासून आमकां मेळटा. आनी म्हणूनच प्रत्येक जे ह्युमन बिईंग जो आसा ती जनावर आसूं पशू पक्षी आसूं सरपटणारे प्राणी आसूं ह्या सगळ्या खातीर तोल मोल जेन्ना जाता जेदे वेळाचेर हें बॅलन्स जाता तेदे वेळाचेरूच आमी बरे तरेचें आयुश्य जगपाक शकता. कारण हीं झाडां सुद्दां त्याच पशु पक्षाक आसा त्याच प्राण्या खातीर आसा त्याच पितका खातीर आसा आनी ह्युमन बिईंग्स आमी कित्या खातीर म्हणटा जर आमकां आमी फक्त मानवजातीक जल्माक आयिल्ले आसात ते आमकां आनी त्या मानवजातीक म्हाका दिसता सगळ्यांत बरे विचार प्राप्त जातात पूण ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जर करतले जाल्यार संतुलीत तें वातावरण जें आसा बॅलन्स जें वातावरण जें आसा तें राखून दवरप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून आमच्या शेती खात्याचो गोंया सरकाराचो एक असो उपक्रम आसा त्या उपक्रमाचो तुमी लाभ घेवचो अशें सत्यवान बाबान म्हणिल्लें आसा की ज्यो स्किमी ज्यो आसात योजना ज्यो आसात सबसिडायज स्किमी आसात जेजे कडेन कुळागर आसात आनी खास करून केरी पियोळ वा म्हजो वाठार जो आसा तो सगळो कुळागरांनी सवरलेलो वाठार जावन आसात शेताचो वाठार जावन आसात त्यो सबसिडी तुमी घेवपाक वचची थोड्योश्यो ज्यो फॉर्मेलिटी जर कितें करपा आसा ती करची जाल्यार म्हजें कार्यालय किंवां आमचे पंच सदस्य किंवां सामाजीक क्षेत्रांत कार्य करणारे जे तरणाटे जे आसात तेंच्यांनी आज मुखार वचप हें खूब म्हत्वाची गरज आसा. आमी नोकरी फाटल्यानूच म्हाका दिसता ह्या महामारीच्या ह्या कोविडाच्या ह्या महामारीच्या काळांत नोकरी कितल्यो उपलब्ध आसतल्यो आनी कितल्यो आमी करून दिवपाक शकतले हो हेजो अंदाज एखादो तुमकां सगळ्यांक आयला आसतलो पूण तरी आसतना आपलो वेळ
वाया न घालता हे सगळे वेळान भितर आम्ही अशे तरेचे पर्यावरणाचे राखण करपाक जाय आणि त्या पर्यावरणाकू आमकाय बरे तरेचे ते जगणे जगपाक शकता असो तरेचो हो एक विचार जावन आसा. आणि म्हणूनच अशें म्हणिल्लं आसा की प्रत्येकान एक एक झाड जर रोयलें जाल्यार लाखांनी झाडां उबी जावपाक शकता. तातूंत भितर आमकां थोडी जी औषधां खातीर वापरपाक शकता, थोडेशे आमकां फ्रूट बॅरींग आसा, थोडेशे आमकां फुलां पाकळी जाय जी देवाक आमी सारके फुलां अर्पण करतात. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी तरी आमी जर केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता आमी बरे तरेचे हे निसर्ग आमी राखपाक शकतलो. आणि ह्या निसर्गाची राखण म्हणल्यारूच आमची स्वतःची राखण अशी ह्या वेळाचेर म्हणत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां बरे तरेचे आरोग्य आनी यश.